सच्चे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मातेवा प्रमाणे शुभवार्तान अविश्वास 7 वळी 7 मागा आणि तुम्ही घेतल्यात. एगडी सकाळी चोळ आमच्या दोळ्या आमी धांपया त्या देवा अर्घ आमी दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया. मोगाळा बाबा ह्या सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिता बापा. आज आमच्या जिवितान वर्ती कामां करतलो देव तूं जावन आसाय. कोणेंय सांडल्यार तूं आमकां सांडचो तसलो देव न्ही. आमच्या मागण्याक कान दिवचो तसलो देव तूं जावन आसाय. आमचे उण्यापण पयस करतलो देव तूं जावन आसाय. आमची अस्कत काय पयस करतलो देव तूं जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. आमच्या जण एकल्याचें नांव तुज्या हाताच्या तळटाच्या तुवें कांतयलाय. कोणेंय आमकां सांडल्यार तुवें आमकां सांडूंक नाय. तुज्या कृपेन तुज्या सत्तेन तुज्या ध्यानान तूं आमकां बरो आसाय. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळा आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका वाखणटा आमी तुका दिनवासता. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमचो दीस आशिर्वादाचो बेसमाचो आनी कृपेचो जावं दी. आज तुमी हाता घाल्ली सगळीं कामां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वादी जाल्ली जावं दी. तुमच्या दिसा वर्ती सकत देव तुमचे दिवोन देवोन दी आनी सर तुमच्या कामाचेर तो आशिर्वादीत करूं दी. त्या खातीर उत्पत्तींत 20:20 वळी 12 आनी 13 आपूर भायर आमकां म्हणटा एकडे पळय आमी इसाकान त्या प्रदेशान बी ओंपले. इसाकांच्या प्रदेशान बी ओंपले आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणे आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणे लुले. त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणे लुले. त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणे लुले. मुखार ताचे धन दिर्वे दीस वेता वेता ताचे धन दिर्वे दीस वेता वेता आसतना सडत आयले आणि तो बहु ग्रेस्त जालो. अरे तो बहु ग्रेस्त जालो. बहु ग्रेस्त परतून 12 आणि 13 परतून वाचचे आमी. इसाकान त्या प्रदेशात बी ओंपले आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणे लुले. कित्याक सर्वेस पर्यंत ताचेर आशीर्वाद घालो. सर्वेस पर्यंत ताचेर आशीर्वाद घालो. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आज बी ओंपला आशीर्वाद देवाची दिवन येवंक जाय.
जावं आम्ही घर बांधला, जागो घेतला, बिझनेस घाला, हे सगळं आम्ही केला, कर्मुक्षिला बेसवा देऊन येते सारखी. बेसवा कोणा तावन देऊन येता? सिर्फ देवा तावन. मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 पळया. मागा आणि तुम्ही घेतल्यात, सोदा आणि तुमकां मेळटले, बोडया आणि तुमकां उक्ते जातले. पण मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 परतून वाचचे आम्ही. मागा आणि तुम्ही घेतल्यात, सोदा आणि तुमकां मेळटले, बोडया आणि तुमकां उक्ते जातले. निजाकी जो कोण मागता, निजायकी जो कोण मागता तो घेता, तो घेता. निजायकी. आज म्हणजे निजायकी मी मागूंक जाय. कशे? काळसाच्या खोलायेत पातका पाटकन वायटाक सोड. आज म्हज्या आणि तुझ्या मध्ये बेसांव आडोवंक खंयची सकत कारण जाला. म्हज्या आनी तुझ्या जिवितान बेसांव ब्लॉक करूंक खंयचे पाताक कारण जाला. आज ते आमी सोदून काडूंक जाय. सकाळीच्या वेळार आज म्हज्या मगचे न्हू ह्या शुक्राच्या दिसा बापूरबाय आमी नियाळ करता आसतना आज प्रत्येक तरां कित्याक परतून म्हणटा 11चे वेळे परतून वाचचे येता. निजाकी जो कोण निजायकी जो कोण मागता तो घेता, तो घेता. निजायकी. निजायकी म्हळ्यार अर्थ म्हज्या मगचे न्हू काळजाच्या खोलायेंत म्हळ्यार वायटाक पाटकन खोटेपणाक पयस कर. निजायकी तुज्या खऱ्या काळजांत जे कितें तूं मागताय देव तुका प्रोवायड करता. प्रोवायड करता. म्हज्या मगचे न्हू फाटल्या दिसा हांव भायर खंय कन्वेन्शन गेल्या वेळार एक 22 इयर्स असो भुरगो म्हजे उलय लागलो, ब्रदर म्हाका एक टेस्टमनी दिवंक आसा. आनी सर कितें तो टेस्टमनी म्हणा लागलो की ब्रदर लायफांतच हांवें कन्फ्युजन, लायफांतच हांव कंगाल जावन आसलो भुरगो. म्हाका लायफांत होप नासलो. एक प्रेम सुसायड करचें म्हूण चिंतलें. हर एक दिसा देवाले मागला. हांव फर्स्ट रिट्रीट म्हणजे 16 वर्सां प्रायचेर पडटा गेल्लो. ताच्या मागीर हांव केदार केदार कॅरेसमेंट मागण्याक प्रवेतालो. हांव मागतालो मिसा किंवा संडे मात्र न्ही, हप्त्या मदें गती हांव मिसा वेतालो थोडे पडचे. जाल्यार एक म्हजी अस्कत काय कित्याक देव म्हाका विजा दिना. एकच म्हजें क्वेश्चन. हांव उरल्या चेड्या बरी न्ही, हांव मागणें करता, घरा ते समोर बसता, सगळें करता. जाल्यार म्हजी अस्कत काय म्हाका कळीत नासली. ब्रदर एक म्हजी अस्कत काय म्हज्या इश्टा सांगात हांव बसतालो. एकय म्हणी एक सिगरेट फुंकतालो मात्र न्ही थोडे पट्टी नाका जाल्ले जोक्स गंमत करावची येतालो. म्हाका कळीतच ना. म्हाका कळीतच ना. हे दीस अशेच पाश्यार जावन गेले, वर्सां उसलोवन गेली. जाल्यार दिसान दीस म्हज्या जिवितान त्रास येवंक लागले, कश्ट येवंक लागले. म्हाका मोग करूंक जायना, काम ना, कांयच ना, कांयच ना. कितें करचें म्हाका कळीत नासलें. ब्रदर चेतना सदां दनपार 3 ते 4 आराधना भाग घेतले. एक दीस हांवें काळजांत हांव जेजू लागीं मागलें, सोम्या आज म्हजी काकूत कर. आज हांव तुज्या सांगत रावता शिवाय आनी खंयच्याशे वायटाक हांव कारण जायना. वायटपणो सोडता. हांव मागणें करता अशें सांगतालो. हांव मागणें करतालो, हांव मिसा वेतालो, घरांत तेर समाधी बसतालो. जाल्यार सैम हांव दुसऱ्या वाटेंतल्यान पातकांत ती कारण आसलो. पातकाच्या मेळांत ती मेळो नासलो. पातकाच्या सांगातपणी हांव धर नासलो. दोनी हांव पांय दवर नासलो. त्या दीस सरेंडर केलें. दुसऱ्या दिसा कुमसाराक गेलो. बरें तो कुमसार जालो आनी कंटिन्यू उपास करून मागूंक सुरू केलें. भायर वेचे खातीर न्हय. वायट जातालो म्हाका मेकळें कर, वायट जातालो बचाव कर, वायट संवय तो म्हाका सुटकला पळय. हांवें मास ती सोडली. एक वेज करचें म्हूण थारयलें आनी उपास सुरू केलो. हांवें 22 दिसा भितर म्हजी विजा आयली आनी बऱ्यांतलें बरें काम देवान म्हाका फाव केलें. ब्रदर म्हाका फेस करूं नाका, तुमीच टेस्टमेंट दिया. तो अनेक म्हणालो गे देव आमचो विश्वासी नाही, कितेंय विचारला दिता नाही. सिर्फ 22 दिसा भितर इतल्या बरी विजा म्हाका दिली की हांवें चिंतूंक शकना. बरी सॅलरी ब्रदर, कांयच त्रास ना. भोव वापरपाचें काम हर एका वाटेंतल्यान देवान म्हाका राखून व्हेलें. ते परतून तेच वळी परतून वाचचे आमी. निजाकी जो कोण मागता तो घेता. निजायकी
जो कोण मागता तो घेता. आज नी जायके मागू जाय आमच्या काळजाच्या कोला येता आमच्या काळजात मुखार वाची आमी सत्तल्याक मेळटा आणि बडयतल्या उक्ते जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बाप तुमच्या भितरलो कोण तो बापय उंडो मागतेल्या आपल्या पुताक फातर दीत. तुझ्या डॅडी कडे तुझ्या मम्मी लागी आज उंडो मागता जरा फातर दिता गी 2 गाळी येटूंक पुरो फातर दिना. आईच्या तरी फातर दिवचे सोडा बरी बरी वस्तू आपल्या आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक दिता. आतां म्हजी भुरगीं आसात म्हज्या मगचे न्हू हांव खंय गेलें बरी वस्तू हाडून दिता बरी चॉकलेटां बरी वस्तू हाडून दिता कित्याक हांव म्हज्या भुरग्यांचो मोग करता. तशेंच सर्गेचो बापी खाळान आसतना आमच्या जण एकल्याचो मोग करता. जावं तुमच्या मती आमच्या मती आसतले की आमच्या वांगडा देव आयकना कित्याक समस्या दिला कित्याक कश्ट येयला कित्याक अस्कत येयला कित्याक देव म्हाका आज बचाव करिना ना म्हज्या मोगाचेर हर एका दिसा देव जण एकल्याचो मोग करता. हो तरणाटे जिवीत कंप्लीटली परिवर्तनाची जावन आज सुम्याच्या राजाचो जीवन आसा म्हणटा की देव विस्वासी फाटल्या दिसा म्हाका काम दिवना कित्याक म्हणल्यार हे म्हज्या बऱ्यापणा खातीर हांवें नवो जायचे हांवें पवित्रपणान जियेचे देवाच्या मोगाचो अनुभव करीचे पवित्रपण अनुभव करीचे म्हणून ही देवाची मांडावळ आसली त्या खातीर देवान म्हाका थंय सण सोडले. आज ब्रदर आज हांव जियेता म्हज्या सोम्या सांगता कितें वायट म्हण म्हाका कळीत आसा वायटाच्या सांगातपणा मदें हांव बसना हांव म्हज्या देवाच्या हजारपणान बसता. देवाच्या हजारपणान जो कोण मनीस बसता आनी देवाच्या हजारपण नीस जावन तो अनुभव करूंक शकता. ह्या प्राचीन काळात ताच्या हजारपणांत बसया परतून वाची आमी तुमच्या भितरलो कोण तो बापय उंडो मागतेल्या आपल्या पुताक फातर दीत वा मासली मागतेल्यांक जीवदाळ दिता गी. आज कितें म्हणे हे बरी वस्तू मागता जाल्यार तुका जीवदाळ दिता गी. मुखार तुम्ही खोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बरे वस्तू दिवंक जाणास तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्या कितले चड बरो वस्तू पळय. आमच्या मोगाचे न्हू एक दीस एका भयणीन दुखाची घडीत एका कन्वेन्शन मेळ्ळ्या वेळार दोळांतली दुखां करून हुसक्योन रडोन ती म्हणा लागली की ब्रदर हांव हर एका कडेन खंय कन्वेन्शन जाता थंय वता एकच ब्रदर म्हजो भुरगो ड्रग आमी दोगी जाणां बायला गांव सोडून आयल्यात कंटिन्यू ड्रग्स पियेता. हांवें जर भाये पयशे कोण दिता आमी ते दिवचे ब्रदर कितें म्हणटा भाये ड्रग्स पियेंक तूं पयशे दिता पुता ब्रदर असो एकलोच पूत पयशे दिना जाल्यार सुर्यन सगळ्या आंग कातरूंक येता. आमचो भुरगो न्ही गी ब्रदर ते रगत पळोवंक जायना तो ब्लेडी सगळे नाल सुरी कितें मेळ्ळें तूं कातरूंक येता. पयर हांवें पयशे दिवना वाज आसले कांड्यान तकले धाडोवन घेतले रगत वाडले ब्रदर आमच्यान पळोवंक जायना. हांवें मागता तुजेच ताका साल्वार करूं दी. आतां मस्त बरो आसा म्हज्या मोगाचे न्हू तो भुरगो मस्त बरो आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. पळया हे आवय जावनी हे बापय जावनी जांफ्रो ते ड्रग्स पियेता ते पयशांक जाल्यार आपल्या भुरग्यांचे तांकां कश्ट पळोवंक जायना मुखले रगत भुरग्याच्या जिविता वाडोवचे पळोवंक जायना. हांगा परतून जर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत की. जर तुमचो सर्गीचो बाप जर तुम्ही मागता काळजाच्या खोलायतावन 100% तो बरी वस्तू दिता. ह्या भुरग्याक 1.5 वर्स विसा मेळोना जांफ्रो बरी वस्तू देवान ताका फकत 11च्या वेळा पयले तर सगळे सांगात मेळून सोरो सिगरेट पिवन आसतना कामाक गेल्ले तर 40 मेळटाले आतां एटलिस्ट 70 म्हणे मेळोंक सुरू जाले. ही देवाची मांडावळ आमी जणेकले आमचे दोळे धांपया. ह्या गायना मुखांतर त्या देवाक अर्घ दिवया ताका वाकणया आनी ताका स्तुती करया. इश्ट म्हणे आमी आयकूया. कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन
जावे स्तुती गायन कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन विष्णु सुरासाते मोगा संदेशाडू दुखलेल्या खावे बोक्साणे मोगान दिव दुबावा सावतै पावर जीव दौरून आयल्या सुम्या उपकारी सुर मागून कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन जिने निरासलेल्या बुरवशाची घेण जाव अंतरांत असलेल्या उजवाड तुजो फाटो दुखान बुडलेल्या संतोषावे जोड दिव आयल्या सोम्या उपकारी सुर मागून कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन हांव जेन चिकमगळूरतावन म्हज्या बापूचे साक्स दिवंक आशेता ताका लंग्स इन्फेक्शन जाल्लें कॉप्ट मिलर डिसीजान ताका डायग्नोज जाल्लो तो ताचे होप्स आमी सोडिल्ले डॉक्टरान लास्ट आनी इल्ले दीस आसूंक पुरो म्हूण सांगलें ताच्या ऑपरेशनाच्या आदले दिसा आमी ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 17:14 सर्वेस परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करता आनी कीर्तन 121 हें आमी आमच्या घरच्या सगळ्यांनी उपास करून मागले तो आतां नॉर्मल ब्रीथ करता आर्टिफिशियल ऑक्सिजनार तो आल्लो आतां तो नॉर्मल ब्रीथ करता तो तुका अर्दवंडेन मिसाक आनी वेता हे इतले व्हडले उपकार केला धन्य देवाक हांव वर्गा दिता थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया 5 भासोनी आमी जणिकले सांगात म्हणून उसाऱ्याने म्हणया आयसाया चॅप्टर 30 वर्स 18 पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवन वाट पळोवन आसा तुमी काकूट करून तो उठता कित्याक सर्वेस्पर न्यायाधीश देव ताचेर भरोसो दवरता ती सुभागी Psalm chapter 86 verse 15 पूण तूं सुम्या दयाळ आनी काकुळटीचो देव तो सस्नीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो Deuteronomy chapter 4 verse 31 कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकुळटीचो देव तो तुमकां सांगचो ना वा तुमचो नाश करचो ना वा ताणें तुमच्या पुर्वजां कडेन सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसरचो ना Isaiah chapter 49 verse 15 एक स्त्री आपल्या दुधाच्या पळा विसरात काय आपल्या कुशीच्या भुरग्यांची ती दया करची ना काय पण ती विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना Psalm chapter 145 verse 8 सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुदार रागा जावंक सवकास माया मोगान भरलेलो परत आंगाशची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया हांव डॅनी फर्नांडीस म्हगेले भावाले चेडवाले टेस्टिमनी दिवंक आशेता म्हगेले भावाले चेडो आराम नासले एक वार फुल्ल तापान असलेले ताप कमी जायना आनी एक दोन दीस नंतर ते मस्त वीक जाले मागीर डॉक्टरान एडमीट करका म्हळें एडमीट करलें ताका तेचे नंतर आस्पत्रेंत कशी उडोवन धरला तशी रावतले मुवींग उटी जावचें ना म्हळ्यार पोटाक खावचें ना ग्लुकोज दिले ताका तेजे नंतर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करत आसले आमी आमचे सर कुटुंबाचे मागीर तेचे रातीक
सुमार म्हजी माय थंय चेडवाक पळोवंक गेली तेन्ना पट्टने मायक पळोवन ते खुशी जाले. मागीर थंयसून ते चेडूं रिकवरी जाता येयले. इतलें व्हडा अजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता. तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी तेच्या एंटायर टिमाक हांव आमचे पासत आनी आमच्या कुटुंबा पासत आनी ते भुरग्या पासत मागिल्ले का देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. देव बरो दीस दिवंक सर्वांक. हांव गल्फांत वावर करन आसा आनी आमच्या फॅमिलींत डिसेंबर लास्ट विकांक फंक्शन आसलें. हांवें 2 म्हयन्या पयलीं रजाक एप्लाय केलें पूण बसान म्हाका तूं क्रिटिकल स्टाफ म्हणून रजा रिजेक्ट केली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका गॉस्पल वर्सेस दिले. ते हांव सदांच रिपीट करन आसली. डिसेंबर म्हयनो येताना हांवें परत्यान बसाक विचारलें आनी ताणें परत्यान सांगलें तूं रेजेर गेल्यार तुजें काम करूंक कोणी नात म्हणून. पूण हांवें देवाचेर भरवसो दवरलो आनी डिसेंबराच्या 3ऱ्या हप्त्यांत हांवें रजा अप्लाय केली आनी बसान कितें सांगिनासतना रजा अप्रूव केली. हांव कितेंच प्रॉब्लेम नासतना बऱ्या रितीन गांवाक वचून फाटीं आयली. इतलें व्हडलें मिराकल देवान म्हजेर केल्ल्या खातीर हांव काळजांतावन देवाक अर्गां दिता आनी म्हज्या खातीर मागेल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांचे हे मिशन वावर गांवान गांवाक पावोवन दी आनी सगळ्या लोकांक तांचे उपकार फावो जावं दी म्हूण मागता. थँक्यू लॉर्ड जीसस. गॉड ब्लेस ऑल. म्हज्या मोगाच्यान जाणेकले आमच्या तळ्यांत आंब्या वेळा विशेष माग्या वेळा आयच्या दिसा सुमेची दैवी सगत आमचे देवन येवं दी. दैवी कृपा आमच्या जिवितां वाडोवन दी. सगळ्या वायट तत्वान जेजू आमकां सुटका आनी सर्वांक लाभोवन दी. सगळ्या आमच्या उण्यापण नस्कत काय तो पयस करून दी. जेजू आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आयच्या दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं बऱ्यो वस्तू दिताय. आज कोणी कश्टता दुकान आसा रडोन आसा हे जाणेकल्या बाबा चिताय तुका तुज्या रक्तान नितळ कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक तरान विशेष मांडावळ आयची हांवें तुमकां एनाउन्स केला की आज प्रत्येक तरान मेरिकल क्रॉस नंदगाड सकाळी 10 तावन 4:30 वरां पर्यंत अर्घा वाकाणी मिसेचें बलिदान विशेष आराधन आयचे आराधन 3 तावन 4:30 नंदगाड हिल क्रॉस थंय लाईव्ह आसतलें आनी प्रत्येक ते एकामेकाक सांगा येया सोमेची दैवी सगत अनुभव करया. सांजे 5:30 तावन 5:30 तावन 8 डिवायन मर्सी चर्च मातशें आनी शनवार आनी आयतार प्रत्येक तरान 2 दीस सकाळी 9 तावन 5 डिवायन मर्सी चर्च मातशें आमची रिट्रीट आसा. येया आनी सुमेच्या वर्त्या सक्तेक आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान विशेष मांडावळ मार्चाच्या 13, 14, 15 तारखेर सेंट जूड चर्च झरीमरी 3 दिसाची रितीर 7 तावन 9:30 मिसाचें बलिदान अर्घा वाकाणी शिकोण विशेष आराधना त्या सुवातेले सगळे ह्या 3 दिसाच्या रितीर भाग घेया. इन्नर हिलिंग सोमेची दैवी गुण जावचे सकत आमी जाणेकले अनुभव करया. 16 तारखेर ब्रेस्तार आमच्या बँड्रा सेंट जोसेफ द वर्कर ओपन ग्राउंड. म्हज्या मोगाच्यान मार्चाच्या 17, 18 आनी 19 म्हळ्यार मार्च 17, 18, 19 आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल टायमींग सांजे 7 तावन 9:30 आयतारा मात टायमींग चेंज आसा दनपरां 2:30 तावन 5 वरां पर्यंत. तातूंत मदें 18 तारखेर सांजेर हांव बॉम्बेना 18 तारखेर सांजेर नायट विचील सेंट जूड चर्च पक्षकेरे सांजेर शनवारा 7 वरां तावन आयतारा सकाळी 6 वरां पर्यंत दुसरे ह्या जागी त्या सुवातेर आसतले. मार्च 18 तारखेर शनवारा उबो आपुरबायचे एक मांडवळ आमच्या तरणाट्या खातीर. तरणाट्यानो तुमी देवाच्या मोगाची येया एक दीस सोम्या सांगाता खस करा. हे कुंदापूर वारड्याचे जावन आसा बैंदूर फिरगजीत आसा आनी त्या खातीर तुमी तांचे म्हणच न्हय खंयचे तरणाटे येया आनी सोम्याच्या मोगान आमी एक दीस खस करया. पळया मार्चाच्या 18 तारखेर यूथ गॉस्पल बँड होली क्रॉस चर्च बैंदूर टायमींग 8:30 तावन 5 पयलेच मुक्षितल्या आनी तशेंच थंय ते बस आसतली. ही ICYM बैंदूर पॅरिश आनी फादर
अश्विन आरान्ना डायरेक्टर ICUMS कुंदापूर डिनारी या म्हज्या मोगाचें सगळे तरणाटे तरणाटो आनी तरणाटी जण एकले येया म्हाका कुंदापूर वारड्याच्यो सगळ्यांक आपोवणें आसा ओपन ऑल त्या खातीर एक दैवी सगळ्यात अनुभव करा येवकरच्या आराधन विशेष मागणे प्रेज एंड वर्शीप दीस गेलो तुमकां कळचो ना लास्ट आमचे बॉम्बे आसले कितले तरणाटे हजार जाल्ले त्या खातीर देव तुमच्या सगळ्या घरच्यान पावतलो आशिर्वादीत करतलो विशेष रितीन आमी मागतले तशेंच आमची रिट्रीट आसतली म्हज्या मोगाच्यान करेस्माची रेसिडेन्सी रिट्रीट 24, 25, 26 दयाकर नोट करून या करेस्माची रिट्रीट 24, 25, 26 रेसिडेन्सी रिट्रीट ह्या नंबराक तुम्ही कॉन्टॅक्ट करा आमी मागतले तसो जेजू तुमकां वर्त्या सक्तेन आशिर्वादाने भरून द्या आम्हा सर्वांक 4 टेस्टिमनी परतून आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विरा मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. 4 म्हयने पयलें म्हज्या मांयक लिव्हर कॅन्सर जाल्लें. ती पिडेन मुश्ट कश्टाताली. त्या वेळार हांवें बाळक जेजूचे पुणशेंत बिकर्नाकाट्यांत जाल्ल्या ब्रदर प्रकाशाच्या रितीरेंत मांय खातीर मुस्त मागलें. तशेंच तांच्या प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घालें. ताणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी कुटुंबाच्या 13 वेळार रिपीट करनासल्ल्या. ताच्या उपरांत मांयची भलायकी इल्लीशी बरी जावन आयली. दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या बायेक आनी भावजीक एक्सिडेंट जाल्लें. तांकां त्या अवघडांतलें राखून व्हेल्ल्याक धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तिसरें म्हज्या पुताच्या रिजल्टा खातीर हांव मागतालीं. तो परिक्षेंत पास जाल्ल्याक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागल्या डिवायन मर्सी कॅरिस्मेटीक ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां देवाची दराळ आशिर्वादां मागतां. अशें म्हज्या जिणेंत देवान साबार ल्हान व्हड उपकार केल्ल्याक अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगलाप तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॉम्बेतान उलयतां. हांव म्हज्यो साबार साक्षी दिवंक आशेतां. लॉकडावना पयलें म्हज्या भयणीचो पूत रजेर गांवाक आयिल्लो. मागीर लॉकडावन जालें. लॉक ओपनय जालें. ताच्या कंपनीच्या साबार जाणांक पाटी आपयलें. पूण म्हज्या भयणीच्या पुताक आनी ताच्या आनी एका फ्रेंडाक पाटी आपोवंकूच ना. आमी सुमार तेंप राखल्या तर जाल्यारय ताका पाटी आपोवना. तो ईमेल करते आशिल्लो. लास्ट आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घालें. ताच्या ग्रुपाच्यांनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते रिपीट करते आशिल्ल्या. 2 म्हयने उपरांत ताका परतून इंटरव्यू आयली. ताचे डिटेल्स आनी धाड म्हूण सांगलें. तो पास जालो आनी ताका आनी ताच्या फ्रेंडाक त्या कंपनी पाटी आपयलें. देवाक जावं वर्गा. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या भुरग्या दुवेची. ताचें शिकप जाल्लें मात्र अशेंच 24/7 इंटरसेशन प्रेयरांत ग्रुपांत हांवें चाट करनाशिल्लीं. विदीन 2 दिसांनी ताका एक बरें काम फावो जालें. म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या न्हवऱ्याची. तो मस्त सुमार तेंपान मस्त कश्टांत अनवरांत सांपडून वता आशिल्लो. ताणें खंयची चूक करुना जाल्यारय ताका ताचे वयर केसी घाल्ले. हांव रडोन त्या देडा मागतलें आनी सक्रामेंताक वचून जेजू कडेन हांव इतलें दिसारतलें की आमची खंयची सूख आसा जेजू ह्या अनवरांतले आनी संकश्टांतले म्हज्या न्हवऱ्याक निवार. म्हजें मागणें देवान आयकलें. जेजून आयकलें आनी आमी केस विन जाल्या आनी आमी बांदिल्ले पयशे आमकां पाटी दिले. देवाक जावं वर्गा. म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या भावाची. तो केदाळाय सीक पडटलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करते आशिल्ल्या. ताचें ट्रिटमेंट बऱ्यान जावन तो आतां बरो आसा. देवाक जावं वर्गा. म्हजी आनी एक साक्ष जावन आसा म्हज्या भयणीचो पूत कॅनडा वचूंक ट्राय करतलो. प्रोसिजर पुरो जाल्ले. खाली विजा मात्र येवंक आशिल्ली. पूण सुमार तेंप जालो जाल्यारय फर्दर स्टडीजाक विजा येवंक ना. म्हज्या भयणीच्या दुवेन म्हाका सांगलें की माग. ते दडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घालें. ताच्या ग्रुपाच्यांनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते हांवें तांकां दिलें आनी हांव रिपीट करते आशिल्लें आनी ती रिपीट करते आशिल्लीं.
विदिन 3 दिसांनी त्याची विजा आयली. तो आता कॅनडा पावला आणि फर्दर स्टडीज तो मुंदरसून आसा आणि सांगात ताका एक ल्हान कामूय मेळ्ळा. देवाक जावं वर्गां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. एडोर यू जीजस. थँक्यू जीजस. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू. म्हजें नांव अनिता. हांव बंटवळटां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव गळाय केल्ल्या पश्चाताप पावतां आनी देवा कडचें मोगसाणें मागतां. म्हजी पयली टेस्टिमनी जावन आसा. आमचो जागो मेस्ताना उणो येतालो. आयले सर्वेदार पाटी वेताले आनी आमची मुखली पार्टी मेजूंक आयकनातली. ती सर्वेदारा पाटीन धाडटाली. अशें करून आमचे 60,000 रुपये मुगदाले. तशें करून 3 वर्सां काबार जालीं. एक दीस म्हाका मुंबयच्या बायेन प्रकाश ब्रदराचो नंबर दिलो आनी हांवें मॅसेज केली. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें आनी घरा सदांय हांव एकली मागून आसली आनी आमचो जागो 2 एकरे 20 सेंट्स 6 म्हयन्यांनी कोर्ट सर्वे जावन आमकां पाटी मेळ्ळो. येदे व्हडले उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आमच्या खातीर मागल्ल्या प्रकाश ब्रदर आनी ताच्या टिमाक हांव काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. आमी निराशी मस्त जाल्या जाल्यार ह्या मागणदारी आमकां मस्त बरेंपण जालें. दुसरें साक्ष जावन आसा. आमकां एका मनशाक 1,20,000 रुपये दिवंक आसले. त्या मनशान आमकां इतल्या तारीखे भितर दिजे म्हूण सांगलें. आमी ताका दिना म्हणोना, पूण आमी आमचे कडेन पयशे नासले त्या आमी प्रकाश ब्रदरा पिटिशन घातलें. ते दाळा आमकां एका हप्त्यान ताणें सांगलें 80,000 दिल्या पुरो म्हणून. मागीर तेय पयशे आमच्या कडेन नासले जाल्यार एका मनशान आमकां कुमक करून आमकां 80,000 रुपये मेळ्ळे. येदे व्हडले आमी ताका पयशे पाटीन दिले. येदे व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आमच्या खातीर मागल्या प्रकाश ब्रदरान तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांच्या टिमाचेर मागता. I'm Ravina Stephen Vaz from Mumbai, and I'm going to give a testimony of my nephew Rowan, who is in Canada and was jobless for more than a month. I sent a petition to Divine Mercy Group and was given a word of God, Psalm 91:15. I recited it every day, and on the 5th, that was the first Friday of this year, I attended the prayer service on Bandra and prayed with tears for my nephew to get a job. I asked Jesus, with a new morning, tomorrow, Lord, let me hear of your goodness and miracles. And on Friday, the next day, I received a message that he got a job and was very happy. I thank my Almighty God and all the Divine Mercy Group for praying for us.